मातसो वयर आं किलो चल रे चल आयज हे 60व्या ओपिनियन डे पोलाच्या दिसा आमी आमच्या जॅक सिक्वेराक स्वर्गीय जॅक सिक्वेराक मान दिवंक येयल्या कित्याक 16 जानेवारीचे 1967 ह्या वर्सा हो ओपिनियन पोल घडलेलो आसलो आनी त्या पासून आयज हे विधानसभेन बसलेले आसात ते 40 MLAs तेका लागून बसलेले आसात आनी जॅक सिक्वेरा जावन आसलो पयलो ऑपोजिशन लिडर आनी ह्या ऑपोजिशन लिडराक लागून हे आमचे गोंय तेणेन सांबाळलें नाजाल्यार आमी एक भाग जावपाचो महाराष्ट्राचो आयज हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागता की ऑपोजिशनाकूय मातशें रेस्पेद दियात तेंचे कितें सांगतात तें आयकात जो हांव BJP पूण हांव अशें सांगूंक सोदता आमच्या आयज गोंयकारांक और ते MLAक और आमच्या मनादीक चीफ मिनिस्टराक की ऑपोजिशनाचें मातशें आयकात म्हणून आतां थोडे ऑपोजिशन आदी हांगा आशिल्ले तेणेंनी कितें सांगलेलें आमकां की आपूण थिचोर पुतलो घालतलो म्हणून जॅक सिक्वेराचो एसेंब्लीन आजून पासून घालूंक ना म्हाजें एक धाकटें मागणें चीफ मिनिस्टर हवे मागीर आमचो ऑपोजिशन लिडर आनी आमचो विजय सरदेसाय लागीं आनी मायकल लोबो लागीं की तुमी एक प्रस्ताव मांडात आमच्या एसेंब्लीन आनी आमचो जॅक सिक्वेराचो पुतलो एसेंब्लीन घालात कित्याक बांदोडकर साहेबाचो आमचो पुतलो आसा थंयसर सो तेच्याच बरोबर एक ऑपोजिशन लिडराचोय म्हणून एक पुतलो घालून तेकाय मान दियात आनी कित्याक तेका लागून जॅक सिक्वेरा लागून तुमी थिचर बसलेले आसा सो इतली 2 उतरां म्हणून हांव चड सगळ्यांक देव बरें करूं.